Hello my YouTube family. Pork vindaloo. Hello my YouTube family. सगळी तुम कशें हाय सोजमता तुम सगळीं बरी हाय म्हणून आनी आयज हांव शूट कोत्ता रुचीक जेवणाचो एपिसोड नंबर 3. आयज आमी कोत्ताय पोर्क विंडालो आनी तेजी रेसिपी तुमकां मामी दाखयतली. सो याय तुमकांय दाखयताय पोर्क विंडालो कशें कोत्ताय पळयताय. हॅलो फ्रेंड्स, कशें हाय तुमी? आयज म्हाका पोर्क विंडालोचे ऑर्डर आहा. सो हांव मसालो काडटा तो एंड्रिया तुका दाखयतलें. मामीन घेयला हे 50 grams ऑफ गार्लिक, 1 tablespoon कोथमीर, ड्राय कोथमीर, मागीर हे 40 numbers 40 मिरयां, 40 कालाफ्रां आनी हे 2 teaspoon हल्दी पावडर, हे 50 grams ऑफ गार्लिक, मागीर एक तिकी घेयल्या ती मोडल्या, 1/2 teaspoon मेथी, सुकी मेथी आनी 1 teaspoon जीरा. ओके, मामीन घेयलाय काश्मीरी रेड चिलीज 80 grams, 1 कप बोर इनाग्र. ह्यो 12 हाय धाकट्यो चिलीज, हांव नका तुमी कितें म्हणटाय त्यो, आमी स्मॉल चिलीज म्हणटाय का. ओके, त्यो 12 हाय आनी हे आमोट ते 50 grams आहा. हो सगळो पळय आमी आतां सुको मसालो काडला न्हू, तो आतां आमी बरो बारीक मिक्सराचेर वांटपाचो. तो मामीन पोर्क विंडालो करपाक हे दुकराचे मासाडला आनी हे हा 3.5 किलो. तुमच्यांनी तुमकां जाय ते भाशेन डिवायड करून घेवंक जाता. सो हे हा मामीचे मास 3.5 किलो. जो पळय आमी आतां मसालो वांटला न्हू, तो आतां आमी काश्यान घायला आनी तितून मामीन 2 tablespoon मीठ घालता. हिंगा मामीन 100 कांदे घेयलाय, 3 धाकटे आनी 3 व्हडले. मामीन तो कांदो घेयलोलो न्हू, 100 ते कातुरलाय तेन आतां ती तितून घालतले मासान. आता मामीन तितून 2 tablespoon साखर घायल्या, कित्याक साखर घालतोच टेस्ट बरो येता. आता न्हू हे सगळे मामीन बरे मिक्स करून मॅरिनेट करपाक 4 वरां दवरला. तुमच्यांनी न्हू ते ओवरनायट पासून मसालो लावन ओवरनायट पासून दवरूं जाता, ते तुमचेर हा. जितलें तूं मॅरिनेट करपाक दवरता न्हू, जितलो ओगो तितलें तें बरें जाता. बरें मॅरिनेट करून आतां मामीन हे येल्लो आयदनांतल्यान व्हडल्या हांडेन दवरला शिजपाक. एका न्हू कसलेंच तेल ना म्हूण फोडणाची गरज ना. व्हडले हांडेन मामीन अर्दे वर स्लो गॅसीचेर दवरला. तेजो व्हिडिओ न्हू म्हाका काडपाक मेळना, कित्याक हांव मातशें भायर सरलोलें. जेन्ना मास बरें तेल सोडपाक लागता न्हू, तेन्ना मामीन कितें केलें, एक कांसो भर उदक घाल तितून आनी तें बरें शिजोसर तें गॅसीर दवरलें.
आतां आमचें मांस बरें शिजलें. तुमकां न्हू तुमच्या टेस्टा प्रमाणे समज आनीक मीठ घालपाक जाय वो साखर घालपाक जाय जाल्यार तुमी घालपाक जाता. तें सगळें तुमचेर आहा. जी रेसिपी पयले आसतली सो हांवें ती फास्ट केल्या कित्याक म्हाका ती ऑर्डर आसली. सो तेका लागून हांव ती तुमी हें पळयाय म्हाजी रेसिपी आनी तुमी कराय. तुमकां लायक जाली जाल्यार तुमी कराय आनी म्हाका कमेंट माराय कशी आनी कशें हें जालें आनी कितें पळय तें आनी तुमी ट्राय कराय.